देवींचे नाव कितें सेबी हेवी हां कितले दिन झाले ते आता आमचे तिसरे वर्स अच्छा अच्छा बेबी ऑलरेडी बुक हांव लेवनार्ड डिसोजा म्हापसा इगोजेचे कॉन्फरन्सीचो ट्रेजरर फाल्यां आमचे मिलाक सायबिणीचे फेस्त आनी मिसां हे परी जातली सकाळीं 5:30 पयले मीस दुसरे दुसरे 7 तिसरे 8:30 चवथे मीस 10 आनी इंग्लीश मीस 11:45 आनी सांजची मिसां 4 आनी 5:15 आमची ऑयल आनी वॅक्स स्टॉल सकाळीं 5:30 चालू जातले ते रातचे 9:30 पासून आमी आहात आनी दुसरें म्हटल्यार आमचे वॉलंटियर्स कॉन्फरन्सीचे आमचे वॉलंटियर्स जे आहात ते बरे भशेन शिस्त आनी हें सांबाळटले बरे भशेन आमी बॅरिकेड्स केल्ले आहात आतां आमी हें चवथें वर्स बॅरिकेड्स केल्ले आहा आनी आमी रितीन आनी मानसिकेन लोकांक धाडटात आनी एक क्यू आमी फॉलो करतात आनी हांगा राश जायना जावपाक आमचे वॉलंटियर हेर पॉयंटाचेर आसतले आनी ते गायड करतले लोकांक त्या प्रमाणे येता पळय त्या प्रमाणे आमच्यो 2 गेटी आहात 2 गेटीचेर एक गेटीचेर आमी लोक भितर सरतलो आनी मिसाक आनी दुसरे गेटींतल्यान जेन्ना मीस सोंपतले पळय तेन्ना दुसऱ्या गेटींतल्यान लोक भायर सरतलो थंय आमी मांडावळ केल्ली आहा आनी आमचे वॅक्स स्टॉलाचे टायमींग 7 o'clock हेरा दिसा आयज आमचे 7 o'clock till 11 आहले आनी 3:30 ते 9 पासून पूण फाल्यां फेस्ताच्या दिसान आमी सकाळीं 5:30 पयले मीस चालू जातात आमी आमचे वॅक्स स्टॉल आनी ऑयल स्टॉल चालू दवरतले फ्रॉम 5:30 in the morning ते 9:30 पासून रातीक पासून आनी आमची लास्ट डे वील बी ऑन 11 तारखेर ह्या म्हयन्याचे 9 पासून लास्ट हें आमी एक्सटेंड करचे ना